काणकोण टू माशे हो फोर लेन मनोहर पर्रिकर बायपास रोड जालो आनी हाजे काम जे आसले MVR ह्या कॉन्ट्रेक्टराक मेळ्ळें आनी तेन्ना लोकांक बरें दिसलें की काणकोणची कितें तरी उदरगत जातली आनी काणकोणचें नांव वयर येतली म्हूण. कायद्यान ज्यो स्ट्रेट लायटी घाल्यात दोनी रस्त्याच्या मदीं तुमी पळोवपाक शकतात ह्यो 3 फूट डीप घालपाचे केबल घालतलो 3 फूट डीप कारण कोणें कितें खणलें कितें जालें जाल्यार ताका प्रॉब्लम जावपाक जरूच म्हूण. पूण MVR जो कॉन्ट्रेक्टर आहा तो गोंयचो जवळ जवळ जावंय जालो कारण ताणें जें काम केलां हो केबल 3 फूट डीप घालपाचो तो फक्त 6 इंच डीप जालो. हो पळय हो केबल स्ट्रेट लायटीचो केबल आनी हो वयल्यावर पळय आशिल्लो हो आतां काडला. खरें म्हणटा जाल्यार हाजी चवकशी जावपाक जाय हो इतले वयर घालपाक कारण कितें आनीक ताका बील कोणें पास केलें त्या इंजिनियराची चवकशी जावची अशी म्हूण लोक मागतात कारण हें सबस्टँडर्ड काम केलां आनी हें सबस्टँडर्ड काम केल्ल्यान स्ट्रेट लायटी वारंवार वतात आनी ताका लागून लोकांक नाहक त्रास भोगचो पडटा. एक वाटेन टॅक्स भरप ह्याच्यान गाडी घेवन वचप आनी जेन्ना गाडी घेवन वता तेन्ना लायट उरना रस्त्यार आनी गोरवां आशिल्ली दिसनाशिल्ली आनी ताका लागून वारंवार अपघात जाताले. हो तुमी केबल पळोवपाक शकतात कितलो वयर आसता. हो पळयात फक्त 6 इंच 3 फूट डीप घालपाचो तो 6 इंच घाल्ल्या कारणान मोठो घोळ जाला हांगा आनी वारंवार लायटी वतात आनी कोणें मातशी बारीक पिकास बी मारलो कितें तरी डीप घालपाक झाड रोवपाक सोदली जाल्यार ही पळय हे केबल कट जायत आसा आनी ताका लागून मोठो घोळ निर्माण जाला आनी आतां ह्या कॉन्ट्रेक्टरा कडेन परत हें काम करून घेवचें अशें म्हणून लोक मागतात कारण ताका करोडांनी रुपया दिवन सबस्टँडर्ड काम केलां हाजी चवकशी करात म्हणून लोक मागतात. काणकोण टू माशे हो मनोहर पर्रिकर फोर्ले हायवेचे आनी हाजो कॉन्ट्रेक्टर आसलो MVR आनीक जे रस्त्या मदीं डिवायडर घाल्ले ताचेर स्ट्रेट लायटी घाल्ल्यो आनी कायद्यान जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो केबल घालतात तो केबल 3 फूट डीप घालपाक जाय अशें कायद्यान आसा. पूण MVR रावान चमत्कार केलो आनी हो फक्त 6 इंच डीप घालो हो केबल डीप घाल्ल्या कारणान हांगा कोणी जर झाडी रोवपाक लायलो किंवां बारीक असो होल मारलो की ही लायन डॅमेज जाताली आनी वारंवार लायट वताली आनी तेन्ना लोक PWD गाय मारताले कारण अरे रस्त्यार लायट नात मरे म्हूण कारण हातूंत इंजिनियर्साची मिस्टेक ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची मिस्टेक ना. पूण MVR आनी कॉन्ट्रेक्टरान सब स्टँडर्ड काम केल्ल्यान ही वारंवार लायट वताली आनी जेन्ना आमी आयज हांगा आयले जाल्यार तेन्ना मातशें खणलें तेन्ना हो केबल पळय कसो वयर आयला 3 फूट डीप आसपाचो 6 इंच घालपाचें कारण कितें म्हूण कळ्ळें ना. त्याच वर हांगा काम करतना खुबशे ऑथॉरिटी आशिल्ले पूण कोणेंच लक्ष दिलना काय कितें होय मोठो प्रश्न. पब्लीक एक वाटच्यान टॅक्स भरता सुरक्षीत उरपा खातीर पूण हांगा खंय तरी घोळ निर्माण जाता आनी परत लायटी गेल्ल्यान हांगा खुबशे लोक पडून एक्सिडंटान डॅमेज जाले खुबशीं गोरवां मेली फरक पडला ताका लागून सब स्टँडर्ड काम केल्ल्यान MVR हाचेर कडक कारवाय करची आनी कोंकणी फूल लायन ताचे कडेन घालून घेवची असो लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. ही गोवा खातीर रिशांत प्रभू गांवकार काणकोण.